नमस्कार. आज आम्ही असा सांगे वाठारा भितर आसा आणि तुम्ही जाणाच आसतले की झेडपीचे वारे सगळीकडे पसरलेले आसा. वेगवेगळे कॅन्डिडेट येयल्ले आसा. पण लोक कोणाक निवडून हाडपाक सोदता हे जाणून घेवपाचे म्हत्वाचे आसा. आता आमच्या वांगडा खास मनीस आसा ते म्हणजे एक आमचो सदाबाई आसा. सदाबाई नमस्कार तुमका. श्यामबाब तुमकांय बी नमस्कार. सो आमकां आज विशय असो जाणून घेवपाक जाय की पयलीं आमी श्यामा कडेन या. श्यामबाबाक आमी वळखता की डान्सर, तो बरो तियात्रान काम करपी आणि अचानक श्यामबाब आतां आमकां कॅम्पेनिंगाक दिसून येता आणि तेका बीजेपीच पार्टी कित्याक जाय पडली. जायते पक्ष आसले, जाय तितून वचपा मेळटालो, जाय तेंका सपोर्ट करपा मेळटालो, पण तेका बीजेपीच कित्याक लागून आवडली हे तेजे कडल्यान जाणून घेवया. श्यामबाब थोडक्यान तुमचे सांग. असोच धरता. बीजेपी आवडली अशी न्हू, कारण कित्याक जे आमच्या गोंयांत डेव्हलप जाला, लायक तूं आतां पणजी जर वचत जाल्यार त्या ब्रिजा वयल्यान क्रॉस जाताना अशें दिसता की हांव खंय तरी फॉरेन कंट्रीन पावला अशें दिसता. आणि मेन थिंग कित्याक जाय तो विकास जाला. खंय तरी तुका एक सरकार आतां कितल्या पळय समाजा भितर कोणाक खंयचें घर समज एक जायना, तेजे कडेन कॅपिटल जाल्यार ते घर बांदून दितात आणि जाय तो समाज सेवक म्हणून ती चलता. हांव एक कलाकार हेजो अशें न्हू म्हणल्यार म्हाका लायक जाता. जे आतां कितें करता सगळे लोकूच सगळे एकवट जाल्यात. जो भुरगो इतलीं वर्सां घराचो भायर सरून जो प्रचाराक जावं खंयच्याय एक एकवटान येवना न्हू, तो भुरगो आतां न्हिदलेलो उठून पासून रस्त्यार येतलो आणि एक समाजसेवा भितर रावतलो. कित्याक जाणा, पळोवपाक गेल्यार तुमी पयलें आसतलें जे डेव्हलपमेंट म्हणनाका, जॉब्स म्हणनाका, खंयचोच भुरगो आयज असो ना की बाबा तेजे कडेन कांय ना. सगळ्या भुरग्यांक एक एक मार्गान ह्या बीजेपी सरकारान धाडल्यात. आणि देखून आयज तुमी पयलें आसतलें इलेक्शनां, झेडपी इलेक्शन आतां कितली मेजॉरिटी ती सांगता लोकांक. सारके. बाकीचे कॅन्डिडेट 10-10 जाण घेवन भोंवताल्या आमदारा इलेक्शनां भोंवता पळय, तशें हे झेडपी इलेक्शनां इतलो क्राउड मेजॉरिटी भोंवता. आमच्या आमदारान सांग्यार कांय दवरुंकूच ना. इतलीं कामां केल्या आमदारान. घराघरान भुरगे कामां लागल्यात. थोडेशे भुरगे उरल्यात लागपाचे, ते ह्यान फुडें लागतले. थोडे थोडे करून लागतले. हय. सारके. पूण इतली जंय पयलींच्यान 70 हो गांव आमचो कितलो व्हडलो भितर, त्या रस्त्यार आमच्या सरान सगळो रस्तो परफेक्ट रस्तो करून दिला. आनी डावट ना. देखून आमी सगळे भुरगे सांगेकारांचो आवाज म्हटल्यार आतां सुभाष फळदेसाय, आनी सुभाष फळदेसायचो आवाज म्हटल्यार सांगेकार. सारके. अशें जाला. हय. आनी आमी सगळे सांगेकार एकवटान आहा आनी हे फावटी आमी अशें चिंतला की आमी सगळे एकवटान रावतले. आमची बाकीची आमची आमची पंच आतां पयलींची सरपंच आमची भारती मॅडम, तसोच आमचो सदा डोईफोडे, इतर आमचे सगळे कार्यकर्ते आनी मानेस, आमचे आतां पंच आसतले आतां साईश्री मॅडम, मागीर तिचो घरकार राजेश गांवकर, हे सगळे वावुरल्यात. राजश्री मॅडम आहा ती आमची आमदारा इलेक्शना पयलीं घराघरांनी भोंवोन एक एक घराघरान मनशाक ती वळखता. ती सगळ्या कडेन कनेक्टेड आहा आनी तिचे कडेन बरें हे आहा पॉवरफूल काम करपाची ताकद. म्हूण आयज आमी सगळे मुखार सरल्यात. एक राजश्री मॅडमीक भोवतून मतांनी निवडून हाडुया. आनी सराच्या फाटल्यान सुद्दां आमी सदांच आसा. सराचें उतर म्हटल्यार आमी आतां सगळे सांगेकार एक्सप्रेस. सदाबाब, आयज तुमकां एक क्वेशन आसा की तुमी एक तुमच्या समाजाचे एक अध्यक्ष जावन आसा. सो कशें पळयता तुमी आतां जें वातावरण पळयलें जाल्यार आमी आतां जितले फावटी हांगसर सांग्यार तुमचे कवरेज दिवपा खातीर येता कॅन्डिडेटाची, तेन्ना पळयल्यार 100-200 लोक अशेच आसता. हे लोक भायर सरपा फाटलें कारण कितें? नमस्कार. हांव सदा डोईफोडे उलयतां, गोमंतक धनगर समाजाचो अध्यक्ष उलयतां. आमी सुभाष सरा फाटल्यान भोंवपाक कारण म्हळ्यार सुभाष सर हांगा जेन्ना बारांतल्यान निवडून येयला तेन्ना आमच्या समाजातले जी हातीन मेजपा सारकी कामां आसलेली पयलीं जालेली गव्हर्नमेंट सर्वंट. खंयच रस्ते ना, लायट ना, पाणी सारकें धड कांयच ना. सगळे खेड्या आमच्या समाजाचे घरां, 2 घरां हांगा, 4 घरां थंय अशें करून एक गांव आसलेलो. ह्या गांवा कडेन रस्तो, लायट, पाणी हे इम्पॉर्टंट मनशाक. एक टॉयलेट इम्पॉर्टंट. ही सगळीं कामां पयलीं सारकें ना. हे सरान आमकां सगळ्यांनी घराघरांनी कितें करपा तें करून आज आमचे सामके चडान चड आनी बरे खूब आमचे जॉब जालेले आसा. तेच इम्पॉर्टंट सरान करून दिला पळय ते. आनी आमी हर टायम आमी सरा वांगडा आसता आनी हेच्या फुडें आमी आसतले हे दिसतात लोकांक न्ही. आनी थोड्यो गजाली कितें आहा, आतां आमी झेडपीक लागून भोंवता पळय, ते आमदाराच्या इलेक्शनाक लोक कशे भोंवता पळय, सारके. 150-300 लोक भोंवता पळय, त्या पद्दतीन आज आमी झेडपीच्या हाका वावरतात लोक आमचे, म्हळ्यार कार्यकर्ते. आनी कोणाचे 1 रुपया घेयनासतना आमी सकाळचे भायर सरता पळय, सकाळचे 7:00 ते रातचे 12 जायसर प्रचार आसता. आनी आमचे बीजेपीचे अशें आसा, सगळे डेव्हलपमेंट
आता म्हटले भशेन आमकां कळना रस्त्यांचो हे ते पणजे आमकां वचपाक कितली पयली टायम लागतलो तुमी जाणात रिपोर्टरांनी सारखे सारखे आमच्याकी चड तुमी डेली न्यूज चड सारखे आयकता सारखे हांगच्यान पणजी वयता जाल्यार एक म्हायती आसा आनी थंय काम करता म्हळ्यार थंय पावता म्हळ्यार जेवणा टायम जालो ते बंद करता ऑफिस मागीर कितें जालें आमच्या सांगेकारांचे सालजिणीच्यान लोक हय येता हय ते कितें जाताले हय ऑफिस बंद जेवणाक अडेजाक मागीर येयात अडेजाक रावलो तो 3-3:30 जायसर रावलो जाल्यार रातचो वस्तीक पणजे व्हरपाची ही सारखे शक्यता आयलेली सारखे पूण लोकांची आयज अशी आज परिस्थिती ना अशी परिस्थिती आसा हांगच्यान 40 मिनटांक खंय पणजे पावता सारखे सांग्यार रस्ते आसा लायट पाणी म्हळ्यार सगळे डेव्हलपमेंटा वटेन आनी कितें आसूं न्ही आनी शेवटच्या घरा पर्यंत कोण सांग गरीबांतल्या गरीबा पर्यंत कितें ना जाल्यार कितें बीजेपीचे आतां पळय लाडली लक्ष्मी आसा इस्किमी हांवें सांगपाक गरज ना हय हय ते इस्किमी बीजेपीची हर इस्कीम आमची घरा घरान पावलेली आसा आनी तेचेर लोकांक न्ही कोणाकडे हात पसरपाची सुद्दां गरज ना हे इम्पॉर्टंट जालेले आसा सद्या सारखे बायलांच्या हेणी सुद्दां सारखे आनी आमकां सुभाष सर डायरेक्ट मोदी आनी कोण ना मोदी एक्स ना वाय झेड नाल्यार पयलीं जातालें कितें पंचाक घेवचो पडटालो पंच मागीर सरपंच डेप्युटी सरपंचा पाया पडटालो तो डेप्युटी सरपंच सरपंचाच्या पाया पडटालो मागीर फुडलो आनी कोण आसा एक्स वाय झेड तेच्या पाया पडून आमदारा कडेन वयचे पडटाले सारखे आतां आमचे डायरेक्ट कितें म्हणटा ते सुभाष सर म्हळ्यार सांगे न्ही सुभाष सर टू डायरेक्ट सदां म्हाका कोणी सांगलें सर हांव अशें खंयच्या 24 वरां आमचो सराचो फोन लागता सर आमी हांगा कितें घडलें बरें वायट केन्ना घडटाच मनीस हो चुकताच खंयी बी समज कितें कोणाचो एक्सिडेंट जालो आमी पयलीं फोन हॉस्पिटलाक लावपा जाग्यार आमी सराक लायता सर अशें जाल्यार आमचो सांग्यार पावपाचो आसा प्रायमरी हेल्थान पावचे पयलीं हांवें सराचो फोन थंय पावतालो एक जालें आनी कदाचित कितें पळय हांगा फॉरेस्ट कशें सतायता पळय लोकांक आनी ही आमची वायल्ड लायफा तेकोन सगळीं घरां आसा एक कितें जालें जाल्यार पयलीं आमी सराक फोन करता मागीर सर कितें करपा ते थंयच्यान वयल्यान सराचो दबाव येतरी सगळें काबार आनी तशेंच पुलीस कंप्लेंट जाली समज कोणाची घरा घरांनी आसतात त्यो सारखे सगळ्यो सारखे ती सविस्तरपणान सगळ्यो कंप्लेनी सर बिंदास हाताळटा हे आमकां खूब बरें दिसता लोकांक मिटोवन तांकां हें आमी करता हय आमी सारखे गांव गांवान म्हणटा एकामेकाची सिंगा सिंग तेंकतात कितें जाता आनी बरें कितें जावुनी न्ही सर पयलीं धांवन आसता आमच्या सांग्यार शंभर आमी एक विशय आतां मेन म्हळ्यार पळयता आयज सुद्दां एक व्हिडिओ आमी पळयलो जे गोवा फॉरवर्डाचो कॅन्डिडेट आसा आनी तेजे वांगडा जे भोंवपी लोक आसा तांकां लोक सांगेकार कितें म्हणटा वळखताय बीन सो सांगपाचो विशय म्हणजे इतलोच की जी भारतीय जनता पार्टीन जी कॅन्डिडेट दिला तिका ते भायले म्हणटात आनी हेच जे लोक आसा हे 2022च्या इलेक्शनाक बेतलान सान येयल्ले राजकारणाक ते हांगसर तिका सपोर्ट करताले सो ती भायली काय ही भायली तुमी मातशें सांगचें ना हांव एक स्टार्ट करचे पयलीं हांव पयलीं पर्येकार बाईची म्हाका याद जाली ताका पयलीं नमस्कार करता हांव तो सदांच कितें म्हणटा जाणा पर्येकार बाई जेन्ना आतां खंय तरी हांव बसलो न्हू म्हाका उलोवपाक तोंडान व्हेरी इजी काय न्हू हांव तुका एकाची 100 उलोवन दाखयतलो पूण जेन्ना तो मनीस न्हू जर एक घरा कडेन वाट वचपाक तेका वाट ना आनी तो जर येवन थंय 7 दीस उबो रावन ती वाटेचो इश्यू क्लियर करता न्हू त्याच मनशाक कळटा बाबा रियलिटी कितें ती सारकें ते उलयता पळय तांकां एक दीस तूं वचोन सांग बाबा अमकी 10 घरां प्रॉब्लेमांत पडल्यात आनी तुमी येया आनी तेंची वाट सुटका करा एकलो येयलो न्हू तूं म्हाका सांग आतां जे लोक हे उलयता पळय अशें हांव पॉलिटिक्सान इन्वॉल्वमेंट ना म्हळ्यार म्हाका दिसता ते जे लोक उलयता पळय तेंच्यांनी 4 घरां पळय थंय तरी वचोन त्या गांवांन न्हू कितें तरी करपाक जाय बाबा तूं 500 म्हणनाका पूण 100 रुपयाचें थंय काम कर ना बाबा एक कसलो दसरो येयलो चवथ येयली ते एक मिशीन 2 ग्रास कटींग घाला आनी मारात मागीर उलयात मागीर हांव म्हणटा अरे बाबा खऱ्यांनी ताणें बरें काम केलें अशें म्हणटा अरे कांयच ना बेश्टें रावप आनी खंय कित्याक कितें उलोवप त्यो ह्यो गजाली आहा पळय ह्यो खऱ्यो चुकीच्यो गजाली आहा ह्यो गजाली हेंच्यांनी बंद करपाक जाय पूण विशय असो आसा शंभर जे फाटले इलेक्शन 22चे त्या वेळार हे खंयचे तरी भायलेच कॅन्डिडेटा काडून हांगसर उबे केल्ले आनी तिका सपोर्ट करताले आयज ही ह्याच मतदारसंघाची आसा आनी तिका हे भायले म्हणटा हेजेर आमकां तुजे कडल्यान ना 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 सांग्या वयले लोक न्हू इतले बरे आसा स्मार्ट लोक आनी जरी तर तूं पळोवपाक गेलो न्हू सांग्यार इतले कलाकार आहा बरे बरे लोक तुका सांग्यार मेळटले पूण ते सिटी पर्यंत पावूना आनी हे सर सुभाष फळदेसाक लागून आज हे सांग्या वयले लोक न्हू खंय तरी सिटीन पावपाक लागले 4 अक्षरां तांकां समजपाक लागल्यात हांव तर म्हाजे उतल्यान सांगता तुका सेकंड गजाल तुवें म्हटलें ती भायली भितरली ही भायली भितरली गजाल आहा पळय ही गजालूच न्हू आमच्या तकलेंतल्यान मनशांनी काडून उडोवपाची काय ना अरे साईश्री मॅडमीक पळयात तुमी फाटली आमदारा इलेक्शनां काडून पळयात ती एक आनी एक घर भोंवला आनी भायली खंयची जाली जर ती सरपंच पयली पंच तिणी जी आमदार नसलोलो आमचो सर सुभाष फळदे आमदार नासतना 21 कामाचे ताणें काम करून सरपंच जावन केल्या वालोर तिका आनी आतां आमदारा इलेक्शनां ती सगळीं घरां भोंवून सालजिनी वेल्ल्या ह्या गांवांनी सुद्दां तिणी काम केलां मागीर सालजिनी वेल्ले गांव खंय पडटा जर काम केलेली मनशाक जर तुमी भायली म्हणटा आनी काम करूना त्या मनशाक जर तुमी भितरली म्हणटा
हे काहीच फरक पडचे ना. सारखे हे सांगेले लोक ताणपणे आसात. हम्म. हे कोण तरी लोक आहा थोडे ते मिसगायड करतात. हम्म. कित्याक तेंका वाट मेळना ते हम्म. वाट सोदतात. सारखे पूण ते खंय तरी वाटेन चुकोन पडल्यात. हम्म. तेंकाय वाटे हांव तेंचे कडेन मागता तुमी ते वाटेन येयात. हम्म. आमी सगळीं एकवटान रावया. हम्म. जेन्ना आमी एकवटान रावतले पळय तेन्ना आमच्या सांग्यार कित तरी उजवाड पेट्टलो सारखे आनी तेन्ना सगळे भुरग्यांक आमकां अभिमान दिसतलो. हम्म. आमी युथाची चिंतपाक जाय. हम्म. तुमी 4 दीस राजकारण करतले आनी तुमी थोडे दिसान घरा बसतली. सारखे पूण जे युथ आमी आहा पळय हम्म. आमची युथाची वाट लागतली. हम्म. देखून आमी सगळे एकवट रावया. सारखे भायले भितरले कांय ना. हम्म. राजश्री जी तुमी पयला आसतले. हम्म. राजश्री खरीच सांगेकार. हम्म. आनी हांव म्हणटा म्हाजी घरांतली मनीस. हम्म. त्या ही येवपी घरान हम्म. तिका खबर आहा म्हाजें घर खंय तें कोणाचेय घर विचार तिका हम्म. नांव घेवन विचार डायरेक्ट सांगतली घर खंय सारखे तें. सारखे इतली तिका पावर आहा हम्म. आनी खऱ्यांनीच ती झडपी जाली न्हू आनी हम्म. जातली हम्म. 100%. हम्म. तुमी पळयात फुडलो विकास हे सांगे इरिवण पंचायत फुडलो विकास तुमी पळयतले. सारखे सो सदाबाब आता जेन्ना तुमी एक तुमच्या समाजाचे अध्यक्ष आसा तुम्ही लोकांक कशे प्रमाणे कन्विन्स करतले हेचे फुडें? आमच्या लोकांक लोक काय पिसना आमी हम्म. अध्यक्ष जाले जाले हय हय पण लोकांनी ठामपणान विचार हय. धरला. ना तुमचे म्हणे कित तरी गुप्त मिटिंग आसतल्यो त्यो लोकां मदीं आमच्यो आसतल्यो. सगळ्यो बऱ्यो जाला मिटींग आनी मिटिंगेचो रिजल्ट आमकां पॉझिटिव्ह मेळ्ळा. हम्म. आमी सराक सुद्दां घेवन एक कॉमन मिटींग केली हा. तितून बी पॉझिटिव्ह सगळे कळ्ळें पॉझिटिव्ह कळ्ळें आसा. कळ्ळें आनी लोकांक खबर आसा बीजेपीतल्यान कितें कितें फायदो आसा आनी कितें कितें आनी खंयच्या पार्टीतल्यान कितें फायदो आनी बीजेपीतल्यान कितें फायदो आसा पळय हम्म. तो लोकांक सगळें खबर आसा. आमी सांगपाची गरज ना. आतां कोण पिशे कोण ना. सारके सगळे बारीक भुरगे आतां आमकां शिकोवपा सारके कायदो ते सांगता बीजेपी सारके म्हळ्यार कितें तें. सारके इतल्यो इतल्यो हे आसा पळय हम्म. बीजेपीची हम्म. ते घरा घरांनी पावता आसतना कोण नाका म्हणटलो. सारके आनी बाकीचे कोणूय येता पळय हम्म. आज येता बाबा तुका हे घे ते घे ते घे हय ती घे हय ते वर्सां 4 12 दिसां म्हयने पुरते येतले जाता 12 हय म्हयने दिता. सारके बीजेपीचे कार्य आसा ते हर घरान आमी एक 3-3 म्हयन्यांनी 4 म्हयन्यांनी आमी घरा घरा कडेन वचून कितें कितें अडचणी आसा त्यो हम्म. अडी हम्म. अडचणी हम्म. त्यो बीजेपीचे कार्यकर्ते सॉल्व करता. ते कोण येना सारके आतां येता ते नाका नाका ते उलयता सारके ते. सारके उलोवपाक खूब आसा पूण हातीन जेन्ना स्वताक टायम पावना पयशा परस टायम इम्पॉर्टंट जाला हम्म. लोकांचो. हम्म. तरी सुद्दां बीजेपी कितें आपल्या कार्यकर्त्याक धाडून सगळीं कामां करून घेता लोकांची ग्राउंड लेवल. हम्म. आतां कोणाची भयण आसा तिका 18 वर्सांली कोण दिता पयशे 1 हम्म. लाख हम्म. कोण दिता ते दिता दुसरी ना पार्टी ना दिता. मागीर आवयक पयशे येता आमचे कोण दिता बाबाक जाणटेल्यांक कोण दिता बीजेपी दिता काय आनी कोण दिता हम्म. हे कोणाक लोकांक सांगपाची गरज ना. सारके हे सारके सगळे एकूण एक मागीर आतां घराचे म्हजे घर स्कीम आतां न्यू काडल्या सारके ते इतले वर्सां रेंगाळत पडलेलो विशय कोणी काडलो हो दोतोर प्रमोद सावंतान हो विशय काडला. मागीर हेचेर आतां आनी 4 तरेची तेंची आसा ते सगळे करतले सविस्तर जातले. हम्म. इवन आमचे घर जर कोणाचे रिपेर करपाचे आसा ते 1.5 लाख कोण दिता सारके कोण दिता. आज कोणू बाबा 1 रुपया मागल्यार स्वताचो भाव कोणाक 2,000 दितलो हम्म. ना. पूण बीजेपी गव्हर्नमेंट 1.5 लाख घरा खातीर दिता ते हेच मोठे उपकार लोकांचे घरा खातीर. सारके सो शंभर तुम्ही एक कलाकार जाल्ले कारणान तुमचे एक कनेक्टेड भुरगे आसतले तुमकांय लोक वळखता आसतले ह्या मतदारसंघात तुम्ही कशे परेन काम करतले? पयली लेवलाचेर म्हणल्यार एक कलाकार म्हाजी कला आहा पळय ती सायडीन पडटा. हम्म. आतां सद्या हांव नॉर्मल मनीस. हम्म. नॉर्मल मनीस कसो आहा हांव कितें चित्ता हांव स्वताचें म्हाजें चिंतना. हम्म. अरे हांव सगळ्यांचें चिंत्ता. जरी आमी एकवटान रावले जाल्यार तुमकां हांवें सांगलां हम्म. आतां जे सदान म्हणला हम्म. घर येवजना बाकीची सगळीं तर हम्म. आतां ते करतले जाल्यार मेन कितें जाय हम्म. आमी एक 10 भुरग्यांनी एकवट जाय. हम्म. जर आमच्या गांवांन एक घर बरें जावपाक जाय कोण गरीब आहा हांवूय गरीब सगळे गरीबूच. हम्म. पूण जरी तर तेजे कडेन ताकदूच ना तें करपाची हम्म. जाल्यार आमी 10 भुरगीं उबीं रावता पळय हम्म. तेन्ना ते त्या घरान उजवड पडपाक शकता. सारके सारके जाल्यार हांव खंय तरी एकलो सायडीन रावलो आनी हम्म. ते 9 भुरगीं थंय आहा आनी ते जायना हम्म. म्हाजे शिवाय उरता हम्म. जाल्यार हांवें कित्याक फाटीं रावपाक जाय. सारके म्हाका लागून जर कोणाचें बरें जाता जाल्यार आमी 10 जाण न्हू हम्म. आनी थंय 20 जाण आमी जमा करपाक जाय सारके आनी थंय एकवट रावन त्या घर आमी त्या घरान उजवड पेटोवन दिवपाक जाय. सारके दुसरे विशय म्हटल्यार कलाकार अशे न्हू कितलेशे भुरगे कनेक्टेड आहा कितलेशे लोक मानपाक लागल्यात. लोकांक दिसता आतां आमी कितले फावटी उलयतात लोक पळयता युट्यूबार हेजेर तेजेर पळयता न्यूजाचेर पळयता लोक म्हणटा जे आमी कितें करता ते खरेंच जे कितें उलयता ते मुखाल्लें उलयता आमी कळ्ळें न्हू तुका. हम्म. आतां आमच्या सांग्यार असो एक आमदार आहा असो एक मनीस आहा आमदार म्हटल्यार आमचो तो घराचोच मनीस असो आमदार असो आहा की कसलेय काम कर तूं फाल्यां उदो ना म्हूण तेजे कडेन चल हम्म. तेन्नाचे तेन्ना तो फोन काडटलो टाक करून फोन करतलो. हम्म. तूं परत घरा कडेन पावता म्हळ्यार ते सगळे थंय पावले. हम्म. कोण होय जे कोण इंजिनियर जी कितें इंजिनियर आहा ते सगळे हय तो ऑफिसाच्यान फोन मार ते थंय पावले हय काम चालू. हम्म. एक दिसा भितर एक 10 एक 4-5 वरां भितर तुका उदो पावलें. हय तूं लायट ना म्हूण फोन मार हय हय कसलेंय कितें आसूं स्वता तो आतां समज कोण समज मनीस मिसींग जालो हम्म. जावं तो समज कितें जालें हम्म. स्वता तो देंवता हम्म. आपूण देंवता फाटल्या आपल्या जिवाची चिंतना. हम्म.
पूण त्या मनशाक कसो रेस्क्यू करपाचो, तेजी वेवस्था कशी करपाची, हें आमच्या आमदारान नंबर 1 कामां आमदार. तूं हांगा जीएमसीन आमकां सांग, आमदाराच्या पयलीं आमदाराचो चलो जीएमसीन पावतलो तुजे कडेन, तेजे पयलीं बायल पावतली, मागीर आमदार पावतलो, आमदार पावन ती पावतली. पूण अशी ती कशी आमचो सांग्यावयलो एक भुरग्याक जावं एक मनशाक कितें जावप म्हणल्यार ती आमचो एक कुटुंब असो तो, अशी ती वावुरतात. आनी आमकां कितें जाय, सारकें असल्या आमदाराक जर आमी सपोर्ट करिना जाल्यार आनी संवसारान कोणाक करतले, करून करून कोणाक करतले. सारकें आयज पळयात तुमी सांगे तालुक्यांत आतां फाटले कितले आयआरबी जाले, कितलेशे भुरगे आमचे आयआरबी जाले. सारकें एक भुरगो मेळना तुका आतां, थोडेशे भुरगे उरल्या, हय तेंची कामां जातली. आमदार 100% करून दितलो. सारकें थोड्यांचे रस्त्यांचे प्रॉब्लेम आहा, ते कित्याक उरल्या, लोक म्हणटा हें करूना तें करूना. कशें आहा, उलोवपाक कांय न्हू तें, सारकें थोडे कागद पेपर आसता, सारकें थंय जाय ते 100 प्रॉब्लेम आसता, ते सॉल्व करपाक जाय. सॉल्व करता तेन्ना न्याय मेळटा. सारकें आतां आमचे हो सदा डोईफोडे आमचो उगये पंचायतीचो आमचो एक कार्यकर्तो, बरो कार्यकर्तो, ताका जर तुमी केन्नाय फोन मार, पावलो. हय तशीच आमची सरपंच आसलेली पयलींची सरपंच, आतां पंच भारती मॅडम, केन्नाय रातचो फोन मार, कसलेंय काम आसूं, दडदडीत येताली, दडदडीत कामां करताली. आतां तुमी पळयलें आसतलें आमच्या पंचायतीचो विकास, तुमी हय, आतां हय. भोंवले आसतले उडिया, हय वाल्किनी कॉलनी नंबर, कशे रस्ते जाल्या गांवांत, कशी वालेती जाल्या प्रमाणीकपणे. सारकें आनी आमकां कितें जाय, हेज्यांनी कितें जी कामां उरल्या ती आमी आतां करून घेवपाक जाय, आनी गांवांक बरो विकास करपाक जाय. विकास करता जाल्यार आतां आमी सगळ्यांनी चिंतलां आमी एकवट रावतले. आयज हांव बसून येयलो कित्याक आमी आतां एकवट रावया, हय एकवटान या मुखार, सारकें आमच्या गांवच्या भुरग्यांची कामां जावं, गांवांत विकास जावं, आनी दडदडीत रावया. सारकें तुमी आयकलां आसतलें पळय कशें आहा, आतां आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, हो धडधडीतपणान काम करता. अशें दिसता की तेजे फाटल्यान तो वावुरता, तेजे फाटल्यान आमी पणजीन वचोन काम करचें अशें दिसता. आमचो आमदार वयता पणजी तेन्ना आमकां उमेद येता, आमीय वचूं काय म्हूण ते पणजी, हय असली उमेद येता. कितें आहा पळय, एक ट्रेन आसता, एक ट्रेनीन न्हू एक इंजीन आसता, आनी तेका फाटल्यान न्हू कितलेशे डबे आसता, कितले आसतले डबे, आसा 40 डबे आसतले. तसो आमचो गोंयचो प्रमोद सावंत, ते इंजीन घेवन तो सारको धांवता, आनी खंय तरी चडावाचेर तें इंजीन मातशें स्लो जालें म्हणटकीर ते ट्रेनीचे डबे स्लो जाता. मागीर एक डबल इंजीन म्हणल्यार कळ्ळें तुका, फाटल्यान आनी एक इंजीन लावचें पडटा. तें इंजीन लायलें न्हू, ट्रेन कितली एक्सप्रेस वयता. हय तेका लागून हे डबल इंजीन आहा पळय, ते पळय हे. सारकें एक आहा तो आमचो गोंयचो प्रमोद सावंत, तेजी इंजीन तो घेवन हे 40 आमदारांक तो घेवन मुखार वयता. आनी जेन्ना तेजी इंजीन सवका जालें न्हू, तो कोणाक आपयता, आमचो सेंट्रलाचें सेंट्रल, हय आमचो म्हणजे दोनूय मेळोन फोर्स हय. मारता. तेणी दुसरी हय. दुसरी इंजीन धाडटा तेन्ना मागीर ते डबल इंजीन जाता. सारकें आनी ते एक एक्सप्रेस आपले सामके पावरफुल वयता, आनी थंयसान मागीर विकास घडत जाता पळय, तो आनी खंयच रावपा मेळना आनी कोणा आदळून उरना. जी ट्रेन सुरू जाता ती सारकी डायरेक्ट आपल्या पोटार वचोन रावता. तशें आमची सांग्यावयलो विकास, जो सांग्यावयल्यान ट्रेन स्टार्ट जाता न्हू, धडधडीत एसएमसीन पावता. तुमी पयले आसतले एसएमसीन आमचो सराचो आवाज कसो हय आसता तो. हय हय सांग्यावयलो विकास, बाकीचे सगळे इतर धडधडीत जाला. ओके आनी भिवपाची गरज ना. हय आयज जेन्ना तुमी थोडोसो टायम दोगांनी दिलो म्हणून तुमकां नमस्कार दोगांयकय. सो हांगा येयले उपरांत आमकां जाणून येयलें की विजय हो जातलोच सांग्यावयलो, आनी लोकांचें अशें म्हणणें, आनी आमी तुमकां मुखारय लोकांक ह्या माध्यमांतल्यान दाखयतले. सो पळयत रावा आवाज तुमचो आमचो.